हॅलो आई. सांग बाय. खुशी आसा तू? आसा हांव बरें आसा. आयज यादशी जाली म्हजी. हे आई फोन कित्याक केल्लो जाणा? आयकला ती गजाल खरी? कितें? आगे ती लंडन वता खंय? हय वयता खंय? जावं कोण तरी पावलो ना आमचो. म्हाका खरें बरें दिसलें. तू आनी कित्याक उमेदी जाता ती वता जाल्यार? तू काय घेवन वता काय कितें? तू अशी कित्याक उलयता? माझ्या पुताक पयलीं नाचयलो आनी आतां तोंड घेवन वता खंय लंडनाक. आगे तुजी सून म्हणना हांव. आमचे गोंयचे कोंकणी नाटक पयले फावट लंडन वता, खबर आसा न्ही तुका? खंयचें गो नाटक? खबर ना? आगे गांव जाला जाणटो हे नाटक. गांव जाला जाणटो. अगं ते नाटक हांवें पळयलेंच ना. आयज पळयतले फाल्यां पळयतले करून उरले. एक काम करूया, 1 तारखेक म्हणजे 1 सप्टेंबराक रवींद्र भवन मडगांव हांगा आसा. केन्ना गो बाय? रातच्या 7:45 आयतार अगो. होय त्या दिसा आयतारूच आसा. सगळी कामां कुशीन दवर आनी आमी बेगीच्या बेगीन न्ही हे नाटक पळोवन घेवया लंडन वचच्या पयलीं. म्हणजे आमकांय कोणाकूय सांगपाक मेळटलें न्ही आमी नाटक पळयलां म्हणून. नाजाल्यार लंडनकार पळयतले आनी आमी थंयच उरतलीं. बाय म्हाका एक काड मगो तिकेट. पळय सकयल दिल्लो नंबर आसा न्ही त्या नंबराचेर बेगीन बूक करुया. बेगीन बूक कर. लंडन वचच्या पयलींचो निमाणो शो खंय तो. सुनेन नेट मारच्या पयलीं आमी मारुया नेट. आगे सुनेचे बरें आसा. सून वतली आनी सून मागीर तुकाय व्हरतली लंडन. पण त्यान पयलीं हांव तुका नाटकाक व्हरता. सारकें गो तुजें. तुका जर तिकेट बूक करपाक जाय जाल्यार कावंटराचेरूय मेळटली. कावंटराचेर जाल्यार कावंटराचेर वचून काड. नाजाल्यार इवे ऑनलायन बूक करुया आनी पळोवया गांव जाला जाणटो. गावात नदर मार गाव जाणटो जाला